सगळी आमी उबी रावया. Nove git rutsun gaya Urmeshwara Vakana Shekanse Pritumi Vor Deva Surgita Gaya Nove git rutsun gaya Urmeshwara Vakana Shekanse Pritumi Vor Deva Surgita Gaya Tacha Nava Favoto Mandiya Purmeshwara Bitulyo Vardana Kevu Mondiran Bitor Sora Nove Rutsun Gaya Urmeshwara Vakana Shekanse Pritumi Vor Deva Surgita Gaya Nove Rutsun Gaya Urmeshwara Vakana Shekanse Pritumi Vor Deva Surgita Gaya. प्रतीक्षा भाव भयणीनो ह्या विसात वाटो घेताना आमचे ध्यान मन जेजूचेर रावुया. आमचे खातीर आमची फॅमिली खातीर मागुया. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाड बाबा भयणानो, आयज आमी जेजूच्या भोव पवित्र नांवांची परब समोर रमतां आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय जेजूचे नांव सोडयता मानून घे. जल्माच्या 8 दिसां उपरांत जेजूची सुनोद कोच्या वेळार देवदूतान कोलीत केल्या प्रमाणे जेजू म्हूण ताका नांव दिलें. जेजू ह्या नांवाचो अर्थ म्हळ्यार सोडोवपी. हेंच नांव बागियोन फ्रांसीस शावेरान उदेंतीक परगटलें आनी सोडवणेचो संदेश पयस पयस पावयलो. जेजूच्या भोव पवित्र नांवा उद्देशी आमची सोडवण जाल्या म्हूण वळखून घेवया आनी आमच्या उतरां आनी कोन्यां वरवीं ताचें पवित्र नांव परगटुया. ह्या विसान कारांजले फिरगोजेच्या भाव भयणी खातीरूय आमी मागता. मोगल भाव भयणीनो, जायते पावटी जेजूच्या नांवाक फावो तो मान दिवंक आमी चुकल्या. जायते पावटी ताचें नांव बेश्टेच घेतलां, बेमानान घेतलां. हे वेळार दूख धरुया. बोगसणे देवाचे आमकां मागुया. हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरावन मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी वडे सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या भाग्यवंतान सांकवार मेळ्ळी सगळ्या दुर्गांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन.
प्रार्थूया. कोण वाड्या बापा, तुझ्या एकल्याच पुताच्या जल्मान तुझी पोरजीची सोडवून ओजाबानी तुवें सुरू केली. ह्या भावार्थान आमकां तुज्या सेवकांक थीर कर आनी तो आमकां दाखयता ते वाटेन चलून बासायलोल्या वैभवाक आमी पावोशे कर. हे आमी मागता आमच्या सौम्य तुज्या पुता जेजू क्रिस्तावर बी तो खरो देव तुजे सभे पळयतात बेच्या एकपणात शिये तरास वचलयता सस्ताच्या ससदा. आमेन. भागिवंत जुआवाचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, देव प्रमाणीक म्हूण तुमी जाणोत, तर हें खरें म्हूण समजात की जांचें जिवीत प्रमाणीक ती सगळीं ताचे तावन जल्मल्यांत. पळयात, बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाचीं भुरगीं आमकां म्हणून ताणें फावो केलें, कित्याक आमी खरेंच ताचीं भुरगीं. ताका ओळखूंक ना देखून संवसार आमकांय ओळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, आतांच तावन आमी देवाचीं भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातोल्या तें आजून पर्यान उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातोलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातोल्या, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतल्या हाची आमकां खात्री आसा. जसो जेजू निबेल शुद्ध, तशी ताचेर हो बोरवासो दवरून आसात ती सगळीं आपुणूय निर्मलपणान जियेतात. जो कोण पातक करता तो समूर्तीक पाठ करता, कित्याक पातक म्हळ्यार समूर्तीक पाठ करप. तर आमची पातकां काडून उडोवंक तो आयलो आनी ताका कसलेंच पातक ना म्हूण तुमी जाणोत. ताचे सोवें रावता तो मनीस पातक करिना, पूण पातक करता ताणें ताका पळोवंक ना आनी वळखूंकूय ना. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोपकार. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. शेकानशेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. सगळीं म्हणुया. शेकानशेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराक रोचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओचोऱ्या उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावल्यान जोयत व्हरून सोडवण दिली. जबाब. शेकानशेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. शेकानशेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वे गणगणान सर्वेस्पराच्या मानांक खुशाल गितां घडून गाव आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब. शेकानशेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. किन्नोऱ्यो हातान धरून वेगवेगळीं वाजंत्रां घेवन सर्वेस्पराक गितां गाव. तुरतुऱ्यो शिंगां वाजोवन सर्वेस्परा रायाची थोणथणीत वाखाणणी कर. जबाब. शेकानशेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. शुभ वर्तमानांक उबी रावया. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, soy, sorvespora. Soy, sorvespora. Soy, soy. सोबत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आपणांक मानून घेतल्या सोमेस्तांक देवाची भुरगीं जावचें ताणें देणें केलें.
soy sorbes por soy sorbes por soy sorbes por soy sorbes por सोर्वेस por तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो जिवां प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या दुसऱ्या दिसा जिवावान जेसूक आपणाशी येता तो देखलो आनी म्हळें पळयात ओ देवाचो मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो हाचीच खबर सांगून हांवें तुमकां अशें म्हळें म्हज्या उपरांत कोण एकलो येता पूण म्हज्या आदीं तो आसलो देखून तो म्हजेहून व्हड हांवूच ताका वळखो नासलो पूण ताची वळख इस्रायलाक दिवंक हांव उदकांत स्नान दीत आयलां आनी जिवावान अशी गोवाय दिली पारव्याच्या रुपान स्वर्गार्थान आत्मो देंवलो आनी ताजेर थारलो तो हांवें देखलो हांवूच ताका वळखो नासलो पूण जाणें म्हाका उदकांत स्नान दिवंक धाडला ताणें म्हाका म्हळें हाचेर तूं आत्मो देंवलोलो आनी थारलोलो देखशी तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो हें हांवें देखलां आनी हो देवाचो पूत म्हूण हांव गोवाय दितां जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वखली तुका क्रिस्ता मोकाळ बाबा भयणानो होलांचो नियाळ देवाच्या उतराचेर करचे पयलीं हांव मागतलों तुमकां सगल्यांक आमच्या हातांचेर आमी नदर घालची आमी जर आमचे हात पळयले जाल्यार आमकां दिसून येतलें की ह्या हाताक वेगवेगळीं बोटां आसात आनी सगलीं बोटां एक सारकीं न्हय आनी सगल्या बोटांक एक खेरीत कार्य आसा रोल म्हणटा पळय तो पूण आमी जर आमच्या हाताचेर आनी खोलायेन नियाळ केलो जाल्यार आमी ह्या सगल्या बोटां मदलें एक बोट वायटाक उपयोग करता जायते फावटी हें बोट दुसऱ्यांक दूख दिता दीस फिंगर इज यूज फॉर अ नोटोरियस पर्पज आनी तें बोट जावन आसा आमचें 4 फिंगर जातूंतल्यान आमी दुसऱ्यांचेर गुन्यांव थापतात आमी जायते फावटी हें इंडेक्स फिंगर म्हणटात तातूंत आमकां दुसऱ्यांचेर आमी फॉर्मोण मारता दुसऱ्याची चूक ताच्या दोळ्या मुखार दवरता जायते फावटी आमी ताका बोटान हें बोट दाखोवन दाखोवन ताची चूक बोगोर बोगोर ताच्या दोळ्या मुखार दवरून ताका दूख दिता मोगलेशनो जेन्ना हांवें हो उदाहरण दिल्लें तेन्ना आमच्याय मनान घडयेक आमी असलें वागणूक आमच्या जिवितांत पाळल्या ताचो उगडास आयला आसतलो जायते फावटी आमी जाणो जावन वो नोको जावन रागान वो बऱ्या मोनान आमी दुसऱ्यांक बोटां दाखयतात जायते फावटी आमचें चिंतप वेगवेगळे भाशेन आमी करता आनी जायते फावटी आमी दुसऱ्यांक बोटां दाखोवन तांकां आमी दुखयता आयच्या दिसा आमकां हें बोट जुवांव बावतीस एका बऱ्या वावराक उजार कोत्ता तें आमकां दिसून येता तो बोट दाखयता सोडवणदाराक आनी तो सांगता हो जावन आसा सोडवणदार जो आमची सोडवण करूंक येतलो आयज मोगालिशोनो आमी जेन्ना नव्या वर्साक सुरवात दिल्या आनी हांगासर आदल्या गोंया सान फ्रांसीस शावेराच्या मुर्यांत आमी आसा तेन्ना आमी हें बोट बऱ्याक उपयोग करूंक प्रयत्न करूय आयज आमी 2 वस्तू पळोवया कशे भाशेन
सान फ्रांसीस शावेर आनी जुआंव बावतीस दोगूय जेजूचें नांव पोरगोटूंक वावुरली. आमी पळयता कशे भाशेन जुआंव बावतीस उर्बेन देवाचें उतर पोरगोडटालो, जेजूची बरी खबर पोरगोडटालो, जेजूच्या येण्याक तयारी कोत्तालो. आमी पळयता सान फ्रांसीस शावेरानूय आपलें जिवीत जेजू पासत विसो घेनासतना खोरचिलें. दुसरी वस्त तांच्या दोगांयच्या मदें सिमिलर आसली ती म्हळ्यार ते सादेपणान कसलेंच व्हडलें पदवी घेनासतना सदांच ल्हानविकायेन आपलो वावर कोत्ताले. तांणी सदांच जेजूक पयलो वयलो जागो दिलो. आपणाची स्तुती केन्नाच करूंक. तांचे सदांच मनांत आसलें देवाक जेजूक आर्गां दिवपाक. मोगलेशनो आयज आमी जेजूच्या नांवाची ही परब समोरमता आसतना आमकां सगल्यांक आमचे मिसांव उगडास आमकां इग्रोज मात कोत्ता. आमकां जण एकल्याक जेजूचे रूपकार जावंक आयचो सेवादोर आमकां आपयता. तर हें कोत्ता आसतना आमी जें बोट उजार कोत्ता पळय तें बरेपणाक उजार करुया, जे परी जेजून केलें. जेन्ना जेजूक ही प्रद्वारांत सांपडलेली वस्तुरी मुखार हाडली तेन्ना सगळे तिका बोट दाखोवन तिका लोचयेन घालूंक सोदताले. पूण जेजून हेंच बोट कुरपेचें बोट केलें, बोगसोण्याचें बोट केलें आनी जमनीर बरोवन तिका सोडवून हाडली. तिच्या जिवितान बरेपण हाडलें. आयज म्हाका आनी तुका जेजू ताचो मिशनार कसो ह्या संवसारांत आमच्या वावर धंद्याक आमच्या घरा वेता आसतना उलो कोत्ता. हें बोट जें आमी उजार कोत्ता ते दुसऱ्यांच्यो चुकी दाखोवंक न्हय, पूण तांकां कुरपेन आनी मोगान वाडोवंक, दुसऱ्यांक प्रोत्साहन दिवंक, एनकरेजमेंट दिवंक, दुसऱ्यांचें मोल वेल्यू तांकां दाखोवंक. आनी ह्या बोटांतल्यान आमी जेजूचे पोरगोडटार आसा. मोगलेशनो जायते फावटी आमी सगळीं आमकां क्रिस्तांव म्हणटा. क्रिस्तांव म्हळ्यार हांव आनीक एक क्रिस्त दुसऱ्यांच्या जिवितान, जे परी जेजून दुसऱ्यांच्या जिवितान बरेपण हाडलें, कुरपा हाडली, बोगसोणें हाडलें, तेच परी आयज म्हाका आनी तुका मिसांव आसा हेंच बरेपणाचें आमी गोवाय आसा. आनी आमच्या चालत्या साद्या जिवितांतल्यान जेजूचें पवित्र नांव दुसऱ्यांक पोरगोटूंक आनी जेजूक वाखाणणी हाडूंक. तर मोगलेशनो जेन्ना आमी ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेता, जिवो जेजू ह्या आल्तारार येता, आमच्या जिविताचेर एक ल्हानसो नियाळ करुया. म्हजें बोट, म्हजें जिवीत हांव दुसऱ्यांच्या बरेपणा खातीर वावुरता. हांव म्हज्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक प्रेरणा जाता, हांव तांकां एनकरेजमेंट दिता वो हांव तांकां खाला उडयता. असलें म्हजें जिवीत आसा जाल्यार म्हजें जिवीत बदलून ल्हानविकाय जेजूचे साक्षीदार कशे दर एका दिसा आमच्या उतरांतल्यान, कोन्यांतल्यान आनी आमचे पुराय जिणेंतल्यान आमी जेजूक बोट दाखोवन दुसऱ्यांक जेजूज लागीं हाडूंक आमकां कृपा मागूया. तर हेंच मागणें जावनी आमचें ह्या मिसा बलिदानां. आमेन. उबी रावया. देवाच्या आदाराची आमकां सगल्यांक गरज. हे वेळार कांय आमची मागणी बापा मुखार मांडुया. पवित्र सभेन जेजू क्रिस्ताचे सोडवणेचो संदेश सराल मनान, मोयपासान आनी खात्रेन पोरगोरीत रावूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती धर्म पोरगोटूंचो संविधानाक होक राखूंक आनी दुमाडो दिनासतना बावाट पोरगोटूंक सोंपेपण दिवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता हांव तुका. सगळे तरेचो पिडा रोग
बरो केलेल्या जेजूच्या नांवा उद्देशीं कश्टावलेल्यांक आनी पिडेंत आसलेल्यांक समाधान आनी बळ मेळोवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. For the sick and the suffering, that they may experience the healing presence of Christ and be strengthened by the prayers and support of the faithful, let us pray to the Lord. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. बापा आमची कांय मागणी आमी तुजे मुखार घातल्या. जाय ते कितें मागूंक आमी हांगा आयल्या. जाय ते कितें आमकां गरज आसा. आमची कालचा तूं वळखताय, आमची गरज तूं जाणाय. आमचे गरजेक पाव म्हूण मागता क्रिस्त आमचे समया वरवीं. आमेन. Kalvarazo yun odot Baba Lilichin porot akasata Tusot mo kalputo pitoita Takahikpota ikos mata Mogal Baba Loyal nutrin Ibidoni manuntuke Mogal Baba Loyal nutri Ibidoni manuntuke. म्हज्या भाव भयणी मोशेन तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता असले साव म्हूण मागात. हे तुमच्या नागले बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या देवा आमचें बलिदान मानून घे. ताची वरवीं उतरां वरची देणी आमी तुजे कोडशी घेताव आनी तुका परतून दिताव. तो तुवें आमकां दिलाय तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जाव दी. हे आमी मागताव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदार आनी सासणाचे देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अनंतसो मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश पाकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आता ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूंक आमची काळजा देखून आतां देवदूता बरोबर सर्गेच्या सर्व दळबारा सगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता.
वैभवान स्वर्ग आणि संसार बोला तुझ्या वैभवान Unsorgi, sokasoy soy. Sormes morace navi yeta takasoy. Unsorgi, sokasoy soy. बाबा खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर, तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निदेनी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खोशेन गोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका देन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शीसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. My Lord and my God. दिसपुरी जेवण जातोच ताणेन काल्स घेतली, तुका नव्यान देन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासनीक कोराचे हे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हजे अवघडासाक पुरात. Soku porgotuya Somia Jesu abiyondo kata Ani ekashit lepieta Ditrei partido वैभवानी सोर Ami tuje moron porgota तुझ्या मन्नाचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका देन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोर्वेस्पोरा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी कार्दिनाल फेर्रांव आमच्या गोंवळी बापा, सिमियांव पी फेर्नांडीस आमच्या आदारी गोंवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनून जेवणपणांचो बोदवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडजोडीत मुखामोळ पडोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची उदी करून आमचे कारण जालें पवित्र सभेची जी आयज 2 दीस पाळटात काजाराचो समारंभ करतात हे समारंभ नेकुतेल्यांचेर पिडेस्त भाव भयणांचेर दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो निर्मोळ पोती बागिवोन झुजे बागिवोन दोर्म दोता आसोर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर
बागिवोन फ्रांसीस शावेरा बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सुवरवी त्याची सांगाता त्याचे सुधाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरबोदवेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दिर्घेवन आनी बावटान म्हणुया. आमच्या बाप्पा तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोळी रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां वगोस आनी आमकां ताळमेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत वस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशेन रेखता. तर आमकां जी उद्दार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय सोराक जातली वटाय. पोतली आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पावर्ताचेर तिश्ट घाल. तुजी खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपोटान सांबाळ. तुजी येताय राज चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सोवे आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणा पयलीं आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकल्याच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणेंच कोम्याव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोम्याव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणे बावतिस्म संस्कार घेतलेले आहे ताणेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बैप्टिज्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आइए.
सगळीं आमी दोळे धांपूया. जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी आपले कुरपेन तो आमकां बोधता. तर ह्या वेळार आमी ओगेपणान ताका दिनवासुया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणाच्या बोळान आमचें जिवीत जेजूच्या जिविता सारकें कोर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सगळीं बसुया. आयज ही मिसाची भेट सोमरोमल्या पाद्री जॉयसम डिसोजा आनी प्रवचन केल्ल्या पाद्री जोनस डिसोजा हांकां आमचे दिनवास. बलिदानान वांटो घेतल्या यादनीक भावांक आमी आभारी आनी कारांसाल्याच्या फिरकोसकारांक तशेंच गायक पंगोडाक आमचे शाबासकी. आमच्या मिसाचो वेळ हे पोरी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वरांचेर आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन. तुमचे दावे वाटेन आमचें कुमसाराचें पेंडोल आसा. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 6:30 ते दनपारां 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. आयज सकाळीं 11 वरांचेर मिसाचेर बो मानेस लुमेन मोंतेरो आगारतला डायसीचो बीस येजमानपण चलयतले. तशेंच सांजे 6:15च्या इंग्लीश मिसाचेर बो मानेस प्रकाश साकळी खमाम डायसीचो बीस येजमानपण चलयतले. बागयोन फ्रांसीस शावेराचो रॅलिकाचो उमाव सकाळीं 6 ते सांजे 7 मेरेन चालू आसतलो. फाल्यां उमावाचो निमाणो दीस. जानेराचे 5 तारखेर उमाव ना. त्या दिसा सकाळीं 9 वाजता दोबाचीक सकाळचें पवीस सोबेचें मागणें जातलें आनी उपरांत 9:30 वाजता कॅथेड्रलाच्यान पुरसांव सुरू जातलें. आनी बागयोन फ्रांसीस शावेराचो रॅलिक्यो बाजिलिकान दवरल्या उपरांत दोबाचीक मीस आमी सोमरोमतल्या. आशिर्वादाक सगळीं उबी रावया. कारांचलीच्या फिरगोसकारांक मागणी मातशी मिसातूस बरोबर मेळचे इगोचे लागीं. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ता शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळे बरोबर म्हणुया. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सोगलेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतां आनी आतां आमचीच पासत तुजी विनंती मागता. जोड एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासो तुजे बरोबर
जेसू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकांटाव आमेन. San Francisco vera ora cura Rati Sanchez Mogan la storia Pesaga Saiba Sharar Koicha फाल्यां दिसा सकाळी 6 मीस